2-3 दीस जाले आमकां उदकाक प्रेशर येना म्हणून हांवें बेश्टें पळय म्हणल्यार हांगसर उदक वतालें 4 दीस जाले हांगचें उदक वता पळयलें जाल्यार हें पळय ही पायपलायन पळय हांगा हे OFC केबल घायला ऑफिशियल फायबर केबल म्हणटा तेमी हे केबल घातला आसा आनी तेमी खोंडून ही पायपलायन डॅमेज केली. पायपलायन डॅमेज करून पळय कितली वयर हाडून घातली ती. हाजे वेल्यान समज एक मोठो अशें करून कोण ओवरटेका येयलो हें गेलो हेजे वेल्यान गेलें जाल्यार ही पायपलायन फुटून परत सगळें नुकसाण आनी हें सद्याक हे पळय उदक कितलें व्हांवता आनी हाका लागून आमकां प्रेशर ना उदकाचो. जाल्यार हांव एकच विनंती करता आमचे काणकोणचे ही बाब संजया कडेन तुमी जाता तितले बेगीन हाचेर लक्ष घालचें आनी हो रिपेर करचो. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायत दापट वार्ड नंबर 3 हाका कितें जालें OFC हे डिपार्टमेंट हाका केबल घालताले आनी केबल घालतना तांणी PWDची वॉटर लायन जी आसा ती खणली आनी ती डॅमेज जाली. ती डॅमेज जाली ताणें कितें केलें की ताणें पळय वयल्या वयर जॉयंट मारला तुमी पळोवपाक शकतात आनी हो आतां जॉयंट लीक जावपाक लागला. जेन्ना दापट म्हणटा ती उदक येना तेन्ना आमचो माजी पंच सांतानियो दा कोस्ता हो हांगा लायन चॅक करपाक आयलो. एक्चुअली ते तांचें काम न्ही PWD लोकांचें काम पूण तरी आसतना हो माजी पंच म्हूण ह्या वटेच्यान येवन पळय जाल्यार हांगा सगळें उदक लीक जावन व्हांवन वता. कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळयलें पूण तांणी आमी रोखडेंच ताचेर एक्शन घेतली म्हणली पूण आयज पर्यंत एक्शन घेतले नासल्या कारणान ताणें म्हजे कडेन संपर्क साधलो आनी आमी आतां हांगा येवन न्यूज केला आनी धापटेदार मागतात की जाता तितले बेगीन ही पायपलायन खंयच्यान लिकेज आसा ती लिकेज सारकोवची आनी खंय लिकेज आसल्यार पळोवची कारण उदकाक प्रेशर येना आनी उदक जर ना जाल्यार लोक जगपाक शकना. आयज अशेंच लोलये पोळे गांवांत उदकाची मोठ्या प्रमाणांत टंचाई आसा आनी अजून जानेवारी लागला हाज्या मुखार कितें जातलें पूण मोठो प्रश्न. उदकाच बरोबर कांय मुजतीचे लोक हांगा लोकांक उदक मेळटा काय ना पळयनात बाकीचे सुविधा आसा काय ना पळयनात ती भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी हाडपाक सोदतात आनी फाल्यां भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी IIT किंवा NIT सारखे प्रोजेक्ट जर येत जाल्यार गांवच्या लोकांक उदक थेंब सुद्दां मेळचें ना. सद्याक कांयच प्रोजेक्ट आसतना लोकांक हांगा उदक मेळना लोकांचे हाल बेहाल जाल्यात आनी फाल्यां जर प्रोजेक्ट येत जाल्यार आमचे भरपूर हाल जातले. हाचें एक उदाहरण जर तुमकां घेतलो जाल्यार काणकोणाक 2 बरी व्हडलीं हॉटेलां जाल्यात आनी हॉटेलां जाले तेन्ना लोक बोवाळ घालताले की काणकोणाक जे हॉटेलां जर येत जाल्यार आमकां उदक मेळचें ना म्हूण. पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी पॉलिटिशियन सांगताले की तुमी भिवपाची गरज ना तुमकां उदक पयलीं दितले आनी मागीर हॉटेलान दितले. पूण आयज हीच परिस्थिती जाल्या की हॉटेलान पयलीं उदक दितात आनी उरल्यार काणकोणकारांक मेळटात. अशेंच जर फाल्यां फिल्म सिटी भगवती पठाराची आयली जाल्यार आमकां होच प्रॉब्लम जातलो. पयलीं फिल्म सिटीक उदक आनी उरल्यार मागीर आमच्या लोलयेकारांक ताका लागून लोकांनी भितीचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुकाकर काणकोण.